येवकार तुमकां सगळ्यांक तुम्ही पळयता लायव्ह गोवा रिपब्लीक 24 तास प्रेझेंटली आमच्या बरोबर आसा आम आदमी कॅन्डिडेट चेतन कामत सुकूर कॉन्स्टिट्युएन्सीन कंटेस्ट करपाचे आसा. चेतन कशें कितें कॅम्पेन चलता? आज दीसभर कॅम्पेनींग आमी गिरी आशिल्ले. लोकांचो रिस्पॉन्स बरो आसा. लोकांचो रिस्पॉन्स इतलोच आसा, लोकांक भ्रष्ट सरकार जे आसा पळय ताचो कॅन्डिडेट जिखून आयिल्लो नाका आनी दुसरो कॅन्डिडेट म्हणटा तो जो उडी मारून वता ते कॅन्डिडेट नाका म्हणून लोकांनी स्पश्ट सांगला. कित्याक लागून ती म्हणटा की आमी हेका वोट मारलो फाल्यां सकाळी थंयसरूच वयतलो, त्या परस आमकां बेटरमेंट आनी चॉयसाक वोट मारया म्हणून तेंच्यांनी सांगला आम आदमीक आमची चॉयस आनी आम आदमीक आमी वोट मारतले म्हणून. आज रिस्पॉन्स असो मेळ्ळा, आज ग्राउंडार देऊन आज खूब बरें दिसलें की लोक फुडें येवन सांगता की बेटरमेंट जाय, चेंजीस जाय आनी त्या चेंजिसा खातीर सगळे जे सुकूर कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक आसा ते फुडें सरून वोट मारतले हाची गॅरंटी आसा. लोक अक्षरशः विटल्या. लोकांक गुंडाराज म्हणटा ते नाका. लोकांक रस्तो बरो जाय, लोकांक रावपाक बरें जाय, लिव लायफ बरी जाय. लोकांक कितें जाय? लोकांक उदक जाय, लोकांक एक सर्वसामान्य लोकांक एक एड्युकेशन बरें जाय, सर्वसामान्य लोकांक एक हॉस्पिटल बरें जाय. जे आमचे आरोग्य क्लिनीक आसा आज थोड्यांक खबर नाशिल्ले, जे आमी आरोग्य क्लिनीक जे आमी उगडला आज थोड्यांक खबर नाशिल्ले, आमी एक्सप्लेन केले. जेन्ना लोकांकडे पावले, लोकांक सांगले, तेन्ना लोकांनी आमकां खूब एप्रिशिएट केले. आमी अश्यो बडायो मारून सांगना, जे केले ते केले आनी लोकांचो रिस्पॉन्स हो खूब बरो आसा. म्हाका तरी त्या लोकांचो रिस्पॉन्स पळोवन आज तरी म्हाका दिसता की आमी सुकूर सीट हे जिखतले म्हणून. तुम्ही जेन्ना लोकांच्या दारान पावलेले तेन्ना तुमकां ग्रिवियन्स कितें कितें आयकपाक येयली? पळय, ग्रिवियन्स कशें आयकपाक आयले, 2-3 कडेन आमकां ग्रिवियन्स हेच आयकपाक आयले की थोड्यांच्या घरा फुडच्यान गटरां आसा, थोड्याच्या घराच्या फुड्यान जे सेफ्टीक उदक आसा पळय, जे हे आसा पळय ते उदक थंयसर डंप जाल्ले आसा आनी ते डंप जाल्ल्या कारणान थंयसर मच्छर जाल्ले आसा आनी त्या मच्छरा खातीर खुबश्यो केसीस जाल्ल्यो आसा थंयसर. त्या खातीर तेंचो एक हे आसा की ते विचारताले तुम्ही जर निवडून आयले जाल्यार हे आमकां करून दितले काय म्हणून. आमी तांकां एकूच सांगले, आमी निवडून येयल्यार आमी पूर्ण प्रयत्न करतले. आमी गव्हर्मेंटान ना, आज आमी गव्हर्मेंटान वचपाक जाय आनी 2027 जेन्ना चेंज जातले गव्हर्मेंट तेन्ना हे तुमचे जे विशीस आसा, जे कितें आसा पळय ते आमी फुलफील करतले म्हणून. पण एट प्रेझेंट जेन्ना झेडपी आमकां तुमी निवडून हाडटले त्या हेजेर आमी खंय ना खंय तरी फुडें सरून तुमचो प्रश्न फुडें पावून खंय ना खंय तरी आमी हो प्रश्न सॉल्व करपाक तुमकां मदत करतले. हे आमचो तांकां एक रिस्पॉन्स आशिल्लो. बट जाला कशें, हे काम आसा आमदाराचें. आमदारान हे पळोवपाक जाय आसलें. आमकां कितें जाय, आमी सांगता आमी करतले, पण आमी अवश्य जे आमी सांगलां आमी लोकांचे हे आसा पळय जे लोकांक जे जाय ते लोकांक आमी मागनासतना आमी आयज हेल्थ क्लिनीक दिल्ले आसा. जर आमचे गव्हर्मेंट आयले, जर आमचे सीट्स आयले, आमी तांकां हे सांगलां प्रत्येक मतदारसंघात जे प्रत्येक हे आसा वॉर्ड आसा तातूंत प्रत्येकान क्लिनिकूय जातले, जे लोकांक इजी जातले, लोकांक तेजो फायदो जातलो. आनी आज जशें आमचे पिलेन्नान क्लिनीक हांगासर आमचे जाला तशेंच सेम आमचे क्लिनीक कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी नियर बाय आसा. त्या खातीर फायदो सगळ्यांक जातलो. आमी कितें दिता, आमी क्लिनिकान आमी आमचे डॉक्टर्स MBBS डॉक्टर्स आसा त्या क्लिनिकान आमी फॅसिलिटीज जी वखदां आसा ती आमी फ्री दिता. सेकंड थिंग, आमी त्या क्लिनिकान ब्लड टेस्ट फ्री दिता. आयज तुम्ही ब्लड टेस्ट सुद्धा करूंक वतले जाल्यार जवळ जवळ 1,800 रुपया ते 2,000 रुपया मागता. ते आमी लोकां खातीर फ्री करून दिला. आज लोकांकडे एक बेटरमेंट आसा, लोकांकडे चेंज करपा खातीर आयज चान्स आसा. लोकांनी म्हाजे एकूच सगळ्यांक एक रिक्वेस्ट, सगळे जे आमचे वोटर्स आहा तांकां म्हाज्या हितून एकूच रिक्वेस्ट, खंयचोच पॉलिटिशियन तुमचे कडेन येतलो, ह्यान पयलीं येयलो, वोट घेतले आनी बेबो कसो दुसऱ्या हितून उडकी मारून गेलो. आज तुमचे कडेन वोटिंग करपाक तुमचो स्वताचो रायट आसा. तुम्ही आज कोणाक बळी ना पडटा, खंयचो जो मेंबर जावं पंचायतीचो, खंयचो सरपंच जावं, खंयचो आनी कोण जावं, जो तुमकां फुडें येवन सांगतलो की बाबा तुवें हेकाच वोट मारपाक जाय. आज गोंयकार समजता आहा आनी आमचे सुकूरकार समर्थ आहा की वोट आपलो आसा तो आपलो अधिकार. आनी जो तुवें एकदां वोट मारलो तो 5 वर्सांक ज्या मनशाक तुवें वोट मारलो तो तुजें काम करतलो काय ना. आज तुम्ही परिस्थिती पळयल्या, आमच्या BJP गव्हर्मेंटाची परिस्थिती तुम्ही आज पळयल्या कशें चलता ते, कशी हुकुमशाही चलता ती. जे लोकल जे आमचे असले गरीब लोक आसा, जे सामान्य लोक आसा, आज त्यांचे प्रश्न सॉल्व जाता जाल्यार हे आमकां लोकांनी सांगचे. आज आमी फिल्डार जेन्ना लोकांकडे पावता, लोकांकडे भोंवता, जेन्ना आमकां हे लोकांचे हे मेळटा, फीडबॅक मेळटा, त्या हिशोबान लोक इतलो वाजाल्लो आसा हांचेर.
लोक तोंड फोडून सांगना कित्याक एक वर्स आसा इलेक्शनाक आनी लोक भायर येवन प्रचार करपाकूय भिता कित्याक फाल्यां सकाळी कोण गव्हर्नमेंट सर्वंटा कोण आनी कितें हे पळयतले आनी हे रिवेंज घेतले म्हणून त्या खातीर आमी एकूच सांगला आमकां फकत जाय तो आम आदमी पक्ष आनी आम आदमीचो सीट व्हीन जाल्लो आनी व्हीन जावन आमी जेन्ना ह्या झेडपी मतदारसंघात सुकूर जिखून आयले तशेंच आमी ऑल ओव्हर गोवा जिखून आयले जाल्यार आमकां फुडल्या इलेक्शनाक तुमचो हातभार चडांत चड लागतलो आनी तेन्ना पासून आमी आमचे बेटरमेंट स्टार्ट करतले आनी तेन्ना आमी गुड गव्हर्नन्स आनी गुड गव्हर्नन्स कितें आसता म्हणटा पळय ते आमच्या दोगूय आमदारान दाखयल्ले आसा एक आमचो आसा आमदार वेंझे आनी दुसरो क्रूज तांच्यांनी आयज बेटरमेंट कितें आसता पळय ते दाखयला तांच्यांनी आपल्या हेचेर क्लिनीक घालून कशें क्लिनीक चलता ते क्लिनीकचो मॉडल दाखयल्लो आसा आनी ते क्लिनीकाचो मॉडल घेवन 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी हेल्थ क्लिनीक घातिल्ले आसा आज जर डेव्हलपमेंटा खातीर म्हणटा हे बेबे म्हणटा डेव्हलपमेंटा खातीर आमी उडकी मारून तेवटेन गेले जाल्यार डेव्हलपमेंट आयज सालिगांव मतदारसंघात कितलो डेव्हलपमेंट केला पळय तांकां विचारचे आयज तुमी तुमच्या फुडल्यान आयलो जाल्यार जेन्ना खंयची पार्टी तुमचे कडेन ही येता जे बेबे जावन ते सायडीक गेले तांकांय विचारचे तुम्ही डेव्हलपमेंट कितें केलां आनी डेव्हलपमेंट करपाक जाय जाल्यार शिकपाक जाय आमच्या दोनूय आमदारा कडेन ते ना ह्या सायडीक त्या सायडीक उडकी मारता आयज ते बेनवलीम आनी वेलीम डेव्हलपमेंट कितें करता पळय ते तुमच्या समोर आसा माझा आणि एक प्रश्न आसा तुका आता तुम्ही एक कॅन्डिडेट फॉर सुकूर सायटीक बसलेले आसा आणि तुम्ही कितें तरी विचार करून बसले आणि जे जनरल पब्लिकांचे जो इश्यू आसा तो कितें कितें आसतलो सांगूंक शकता सी जनरल पब्लिकाचो इश्यू जो आसा पळय फकत इतलोच आसा बारीक इश्यू आसा तेंचे व्हडले इश्यू ना ते आपल्याक घर मागना ना आपल्याक 5 स्टार गाडी मागना ते कितें मागता लोक मागता आपल्याक एक जॉब एक सिक्युअर जॉब आपल्याक मेळचो म्हणून पण तुका हांव एक गजाल सांगता जेन्ना लोक फुडें येवन आपलो भुरगो ग्रॅज्युएट पोस्ट ग्रॅज्युएट आसा आपल्या चेड्याक जॉब मेळटलो काय ना त्या गजालीन तेंचे पेरंट्सूय खंय तरी भयाभीत जाल्ले आसा आनी हे कितें करता हे लालच दिता तुका जर जॉब मेळोंक जाय तुवें आमच्या वांगडा लावपाक जाय आज तुका सांगता हांव लास्ट टायम आमी जेन्ना वयर गेले एड्युकेशन डिपार्टमेंटा सायडीक तेन्ना थंयसर जॉब काडिल्ले समथींग 900 काय कितें तरी आनी फॉर्मां कितली जाल्ली खबर आसा जवळ जवळ 11,000 काय 10,000 फॉर्मां जाल्ली तितूंतले एक 1 to 6,000 फॉर्मात ना फॉर्मां गेली खंय ही सगळ्या आमदारांक वाटली आनी जॉब खंय जॉब ऑलरेडी विकिल्ले गेले आज तुम्ही पळयात मरे आज जॉबाचो स्कॅम खंय जाला तो पळयात आज आमच्या सर्वसामान्य मनशाक सर्वसामान्य जे लोक आसा जे ग्रॅज्युएट आसा आज टॅक्सी सुद्धा लोक चलयता मॅक्झिमम 90% लोक ग्रॅज्युएट आज ते सेल्फ एम्प्लॉय म्हणून बिझनेस करता पण जगपाक दिता हो गव्हर्नमेंट आज एक टॅक्सीचो बिझनेस जर फुडें व्हरता हांव एक टॅक्सीकार हांव त्या धंद्यान वयर सरला आनी तो धंदो वयर सरताना आज हे जगोंक दिता आमकां कितें कितें करता त्या खातीर जे लोकांक जाय लोकांक इतलेच जाय सिक्युअर लायफ आज सिक्युअर गोंयची लायफ ना येता थंय झगडी येता थंय मारामारी येता थंय नाका नाका जाल्ले आनी हो गुंडाराज जाल्लो आसा हो गुंडाराज बंद करपा खातीर बेटरमेंटा खातीर म्हाका पूर्ण विश्वास आसा सुकूरचे जनतेर तसोच आख्ख्या गोंयचे जनतेर बेटरमेंटा खातीर वोट मारतले आनी बेटरमेंटा खातीर वोट मारल्या नंतर 22 तारखेक बेटरमेंट कितें म्हणटा पळय तर ह्या बीजेपी गव्हर्नमेंटाचेर थापाट मारून सांगतले लोक ओके थँक्यू सर थँक्यू